अरे मोनू, हा कितें सोदता रे तूं? वगराव. अरे तूं कितें सोदताय? अरे वगराव. अरे कितें सोदताय तूं टॉर्च घेवन? अरे तुका हांव कितले पाट सांगता वगराव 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 म्हणून. अरे हें दिया तूं उलयत कित्याक? कित्याक उलयता? तूं टॉर्च घेवन कितें सोदताय हांगा? अरे वर्ल्डा सगलो दोतोर आनी सायंटिस्ट लोक कोरोनाचे वखद सोदताय आनी हांव ही कोरोना हुंय आहा तें सोदिता. बस बस. कशें बस. ना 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 ना, कोरोना ना, कोरोना ना. शी, बेजार येयलो, बेजार येयलो. आं? मोनू, ओ. कितें कोत्ता रे हिंगा? हांव? हा? हांव बसोन आहा तो दिसती पडना तुका? बसोन आपण बोत कितें? हांव पबजी गेम खेळटा, पबजी. हेची पबजी खेळोंक जाता? हा, पबजी कित्याक खेळो जायना? मागून तो हॉटेल मेडिसन मरे. ए, तूं मातशा तकली बेजार करनाका, तकली बेजार करनाका. आतां हांव असो टेन्शनान आहा, टेन्शनान आहा. ओके, हे सांग म्हाका, घराको बायल हिंगा कोणा सोदता? कोणा सोदता? होय. घराको डेली बायल म्हाका सोदिता. बायलेक आनी काम कितें म्हाका सोदपाक? बायल तुगे म्हणटा न्ही, तो आनी रस्त्यार खंय गेला पाड पडलो, आतां हिंगा आसलेलो गेला आसतलो हेडो हेचो जगार पडो वारें अशें जाय जाल्यार केन्ना मेळना, नाजाल्यार हिंगा पडलो आसतलो हेडगुणीचो हेचो हेडोन गेलो आसतलो म्हणटाली बायल. पळय, फारा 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 म्हणचो ही मुगे बायल दिसोता. हा, काजार जायच पयलीं व्हंकल न्हवरे आसता तेदोणा बरी आवय मुगे शाना मुगे माना मुगे स्वीट हार्ट मुगे बेबी म्हणटाय. आनी आतां काजार जाल म्हणटरी बायल ए दोलटिया सुणया खूंय गेलोलो रस्त्यार घरा कडेन न्हिदपणा एश कोन्न म्हाका उलो मारता. हा, खबर आहा मरे तुका? पयलीं मगान उलो मारताय ती आनी आतां काजार जाल म्हणटरी हांव जड जाताय तेंकां न्हू. हय रे बाबा, सारकें तूं गेलें. तेका टेन्शन जात म्हाका, टेन्शन. टेन्शन आनी कसलें रे? आ, बायले सोडा, बायले सोड म्हळ्यार सोडा. आनी कित्याक तूं? बायले हांव सोडा. बायल गत्ती सोंसपाची, बायल गत्ती सोंसपाची. जालें तरी कितें? अरे कित सांगपा तुका, बायल रात जाली बायल घारमुट्टी आसना. रात हिंगा 9 जाली 10 जाली बायल घारमुट्टी आसना. बायल घरा आसना आनी खंय तर? बायल मरे हेंगे तेंगे बारार आसता. पयर मिल्टना बारार आहलेली आनी त्याच्या पयर 2 दीस ते आतनी बारार आहलेली. आनी गेल्या समान आकेच आग्नेला बारार आहलेली. बायल तुका बाराचे आसता आनी कित्याक रे? अरे बायल आनी बाराचे कित्याक म्हाका सोदू भोंवत न्हू. तुका सोदू भोंवता? हा. साईबा बोगस. तेका लागला बायल घार आसना म्हण हांव बायले सोडा, सारको सोड उडयता. तेच चल, हांव चल तर. वय वयत रे? माशेलान गे वयता. माशेना गेली? वय, माशेलान गे. आनी म्हाका दिसलो मरे तूं फुटबॉल खेळोंक वयता म्हणून. तूं दिसती कोणाक हें आनी हें घालून भोंवयताय तें तेका लागून बायल केंड म्हणटी. हय, सारकें तर गेलें. आनी आनी कसो कितें तकली मुगेली जाग्यार आसना. सोर पिल्या मातशें तकली बरी उरता मुगेली. आज मातशें कोणू मेट जाल्यार चोयता कितें मोडी मिडी मेळ्ळ्या बऱ्या पडटा. दुक्षिरी बिक्षिरी कितें पिता. पयर उराक पिलोलो, आज कितें मेट पिता. चोयता कोणू बऱ्या मनीस येत जाल्यार म्हणजे आतां कितें घात जाल्यार. कितू वगत जालो, एक मूस तरी येयला एक घोडी पयशे घेता म्हणून. सारके हात कोंकड्या लागले. सर मातशा जावो मनशा सर ना जाल्यार आमगेलें इंजीन बेशें चालू जायना, मागीर इंजीन बंद पडटा. आतां चोयता सकल वचोन चोयता कोणू मेट जाल्यार. बायल बरी मुगे मार्गी रात. हा, हे वोतान म्हाका थिंग तेणें दवरला हिंग सकयल आनी म्हणटा आपल्याक, बाबा डार्लिंग, तूं हिंगाच राव, हांव मातशें मडगांव वचोन येता. आपले जे मोटरसायकलीचे टायर वारो उणें आहा म्हणटा. आनी ते गेले आतां म्हाका सोडून. आतां हांव कितलो वगत हिंगा म्हूण राव? शे, हे आंतोनेत ती आजी काबार जाला. हा, बायलेन घायल्यार पुरो हे आंतोनेत. शे, कितें करपाचें कांयच खबर ना. आई देवा. आवय वचूया आनी कोण हॉट आहा तेगे हॉट बरो शायक जाता. हॉट म्हळ्यार सिंबल कितें? पयशकार पयशकार. हांव आज तेका कितें कोण तोपी घाल ते कडेन मडी पयशे घेता आनी पिवपा वयता. वच. ओ, बाबा केसा जेलो भलाय केसा घरच केसाय माय केसा पाय केसा भयण केसा बायल केसा भुरगीं केसाय सगळी बरी हाय. अरे बाबा, कितें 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 लाजाय खंयची बाबा नेमकें आसा कितें आहा हें आहा कितें कितें जालें बाबा तुजें? ना, हांव मातशें युनीक मनीस न्हू. हा, युनीक तो युनीक युनीक. सोल्ड का आयलो. हा, तुगे पॅन्ट मोच तुगे. हा, कितें तुगेलें आनी केंस हॉटी बीट कितें कितें जालें तुगें कोण रे बाबा? कितें कितें बेसत कितें तुगेलें? सर, केसो इन्सल्ट करता त्या. हे सूट तूं खबर आहा की तूं मारक तें. हे सूट खबर आहा. अरे, हे सुटाक 2 लाखाक 1,90,000 उणे. उणें? उणे. उणें म्हणल्यार सुबेदार कितें म्हणलें तुका? म्हळ्यार 10,000 सांगत आसतना लाखां खबर करपाक जाय लाखाच्यो. कळ्ळें न्हू? हय. मागीर तूं केसो आहा? बरो आहा मरे? हांव हा रे बरो सारकें. भलायकी गोल्ड सारकें बायल म्हाका वता पयलीं चालू. पयलीं आनी कळटा सारको दुकरा भाशेन मोठा पिंग बी हात आसतलो बाबा. आनी सगळी बरी आहाय मरे तुगेली? हाय रे, हांव सगळी बरी आमगे. हय हय. बरी आसपाक जाय. हय, हय. आज सारखे मोठे प्रॉब्लेम जाता संवसारांत. हय, सारकें सारकें. हें रे. कितें? म्हाका तुका कितें विचारूंक जाय आसलेलें. कितें? हें रे, म्हाका तुका कितें विचारूंक जाय आसलेलें. अरे वय रे, सांग रे, कितें विचारपा जाता सांग रे. म्हाका एक मोडी 2 लाख मेळटले? अरे, मोडी 2 लाख रुपया तुझे? हय. हा, तुझी बापायन दिले 2 लाख रुपया मरे? हा. जाय मरे म्हाका मोडी 2 लाख. अरे वय रे, तुझी बापायन दिले 2 लाख रुपया. 2 लाख खबर आहे मरे किती पडायचे? मागीर 2 लाख नाल्यार थोडे तरी दी मरे मोडीचे. थोडे पण पैसे खबर आहे सोडपाक किती टाइम लागता इथे? हा, ते सारखे जोडपा टायम लागता पण हा, ते 2 लाख रुपया म्हणले की फकाणार ते 2 लाख रुपया म्हणलं तो. हा, हेच पण कोश काढून गाम हाडून हेच हे सगळे छेद इकोन कळ्ळें पयशे चडू म्हणटे आणि तू 2 लाख रुपया हेच कोण म्हणलं 2 लाख रुपया? हो, मातशा गरज हा, गरज हा. केसो गरज रे? अर्जंट गरज हा. अरे काय गरज न्ही काय आसा तूं मेशे. म्हाका दी मरे पयशे. पयशे? हय. ओके, हांव सांगला ते क्वेश्चन तूं म्हाका आन्सर दितलो? वय वय वय, क्वेश्चन हांव हांव सा ब्रिलियंट मरे. हांव फिफ्था 5 पाट फेल जाला. कित्या लागोन काय म्हण? कित्या लागोन? कित्या टिचर फेल जालो म्हण. टिचर फेल जालो म्हणटा तूं तूं? हांव फेल जालो कित्याक टिचर सेम क्लासी हा, हांवूय सेम क्लासी. म्हाका टिचर लायक जाता न्ही. हय. टिचर आमगे आंकवार आहलो न्हू. अरे अरे, हा. हय. आनी तुगे आंकवार आहलो? हांव आजून आंकवार आहा. हा, ताजो जालो ना तूं? हा? जालें रे. हा. मला बायल सतायता तेका लागून लोकांक सांगत आसता आंकवार म्हणटा. म्हणजे किंवा बॅचलर? ना, I am spinster. या स्पिन्स्टर्स. तूं तुगे क्वेश्चन विचार, तुगे क्वेश्चन विचार. हांव आन्सर सांगता आनी म्हाका कितें दी. बरें. हा. मागीर तर आन्सर सांगिलो जाल्यार तूं म्हाका कितू दितलो? मरे. चोय, तूं चिंतनाका. ओय. जरी तर तुगे क्वेश्चनाचो हांवें सारको आन्सर सांगिलो हय. जाल्यार तुवें म्हाका 500 रुपये दिवपाचे. 500 रुपया? हय. 500 रुपया दिवपा रे? हय. अरे, हांव जल्मा गेलो तेन्ना म्हाका जोडपा शिकलो मरे आनी तूं म्हाका म्हणटा 500 रुपया लागता मरे? अरे, म्हाका 500 रुपया जाय रे. चल बरें, दित तुका. ओके. आन्सर दिवंक पडलो मा. ओके. हा? तुगे क्वेश्चन विचार. आमच्या हातीक कितली बोटां आहात सांग. आमगे हातीको इले 500 मेळटाय म्हाका, 500 मेळटाय. आमच्या हातीक, आमच्या हातीक, आमच्या हाती 10 बोट हाय, 10 10. 10 बोटां? हय. हांव शिकयता राव. अरे, मुगे आन्सर रॉंग? ना रे बाबा, तुगे आन्सर सारकोच रॉंग. हय. 10, 9, 8, 7, 6 आणि 5 कितले जाले? 6 आनी 5 11. इकरे बोट जाले. पाड पडो, पयले पाट म्हाका कळ्ळें की आमकां 11 बोटां आहाय म्हूण. हे क्वेश्चन तुवें इचान म्हाका चिटींग केला. 10 बोटां आसलो ती आतां 11 जाले. 6 आनी 5 11 न्हू. आतां तूं म्हाका दुसरी क्वेश्चन घाल. ओके, दुसरे क्वेश्चन आय मगे कितें? दुसरी क्वेश्चन सारकें सांगल्यार तूं म्हाका 500 रुपये दिवपाचे. हो, दिता, 500 रुपये दिता. ओके, इचार इचार इचार. तो आमगे महात्मा गांधीचो फोटो हय. कित्या लायता? व्हेरी व्हेरी सिंपल मरे. आमगेलो Mahatma Gandhi, father of nation, freedom fighter, आनी तेणे आमकां जायते बरें करून दवरलां. इंडिये पासत जायते बरें केलां. तेका लागून आमी तेगे उगडासाचो फोटो लायताय. सारकें मरे. आत्ती 500 रुपये. रॉंग. रॉंग? कितको रॉंग? तेचा रायट आन्सर कितें? गांधीजी गेलो आमी फोटो कित्याक लायताय? कितें लायता रे? आगे म्हजी माय, हेगे सगळी क्वेश्चन कॉम्प्लिकेटेड अशी मरे सारकी. हा, पयलीं धावट आहलो तिकूर जालें आनी आतां गांधीजी फोटो हिड्या लायताय म्हणटा. चोय बाबा, तुवें म्हाका कोतून चिटींग केलां, कोतून चिटींग केलां. केस कोण चिटींग रे? हें सगळें चिटींग. तूं आतां म्हाका लास्ट क्वेश्चन विचार. ओके, लास्ट क्वेश्चन तुका विचार. हांवें आन्सर सांगिल्लो जाल्यार तुवें म्हाका 500 दिवपाचे. बरें, तुका 500 रुपया येता. ओके, विचार तुगे question. Which is the famous book? कास्ता मरे गेले कास्ताचे. फेमस बुक खबर आहा तुका खंयचो तो? फेसबूक. रॉंग. रॉंग? रॉंग. आवय, तेच जाल्यार मरे famous book, world genius record book. Wrong. तेय रॉंग. आनी आ फेमस बुक म्हणटाय तो लायब्ररी बुक. रॉंग. रॉंग? रॉंग बाबा. मागीर बरें, तूं सांग, फेमस बुक खंयचो तो? बेबुक. पाड पळोली हेगे केसो सारकी कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन बरी. बेबूक, हिडो आनी कुरबटा. बाबा. होय. तूं जिखलो. सारकें. आतां आयक. होय. हांव हे मुन्ना भाई हारता नहीं हे. आतां हांव तुका एक क्वेश्चन विचारता. होय, विचार. आनी जरी तर तूं कळ्ळें सांगो जायना जाल्यार तुवें म्हाका 500 रुपये दिवपाचे. 500 रुपया तुका दिवपाचे? हय. बरें. एक आतां हांव कितको पिश्या गान हेगेले 500 रुपये काडटा तुमचे. बरें, आतां एक व्हडली वत्ती आहा. हा, बरें. ते वत्तेक आमी फ्रिजी भितर कितको घातले? अरे, कोण कितें सांगता? एक तोडले हात तेरे फ्रिजीन कशें वयतले रे बाबा? अरे, तूं म्हाका सांग, एक वत्तेक तूं फ्रिजी भितर कितको घातलो? अरे, कित कोण घालतो एक तोडले फ्रिजीन भितर रे? ओती केती व्हडली रे, फ्रीज केती रे? आ, जायना म्हाका तुका सांगप न्हू. अरे, केश कोण घालतो रे ते भितर? चोय, समज तुका एक वत्तेक फ्रिजी घालपा जाय जाल्यार तूं एक व्हडली फ्रीज हाडपाची, फ्रिजी देर ओपन करपाचें आनी वत्ते फ्रिजी घालपाची आनी देर बंद करपाचें. जालें ना? वत्ती फ्रिजी गेल ना. आनी 500 500 दी. 500 500 केश कोण रे? म्हाका चिटींग केल्ला रे म्हाका रे. कितको चिटींग केला तुका? तूं काय सांगलें? वत्ते फ्रिजी कितको घालपाची, व्हडली फ्रीज हाडपाची, देर ओपन करपाची, वत्ते घालपाची. हा. हा, ना ना ना, तूं एक काम कर, आनी क्वेश्चन विचार म्हाका. ओके, आनी एक क्वेश्चन विचार तेका, चोय हांव केसो विचार. बरें, आतां एक व्हडलें जिराफ आहा. हा, होय. त्या जिराफाक तूं फ्रिजी कितको घातलो? एक व्हडलें जिराफ आहा, त्या जिराफाक तूं फ्रिजी कितको घातलो? सारकें इजी मरे. इजी? हय. कितको इजी रे? फ्रीज ओपन कर, जिराफ भितर घाल. वय, रॉंग. कित्याक? सारकें रॉंग. कित्याक रॉंग रे? अरे बाबा, फ्रीज ओपन कोण जिराफा भितर घालपाक पयले फ्रिजी ओती आहा ती काडपा नाका? हाड 500 हाड मुगेले. फ्रिजी ओती आहा न्ही रे, तेका ओते काड, मागीर जिराफा घालपा आहलोलो. हाड 500, हाड 500, काड मुगेले 500 काड. देवा, 500 वयता रे मुगेले. शीट. कितको 500 येता तेचो हे. आसूं, 500 हाड. आनी एक लास्ट क्वेश्चन. लास्ट क्वेश्चन? हय हय, last question. Okay, last question हांव तुका विचारता आनी आनी हेच्या मुखार क्वेश्चन न्हय. ओके. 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 हे क्वेश्चन तर तुवें आन्सर दिवपा जालो ना होय. जाल्यार 500 म्हाका. ओके ओके, 500 तुका. ओके. हे चोय, कितको व्हडा तो केसो आसता, मोटो मालकी जाता. ओके. ओके, 500 वचपा दी. Last question and final question. हय, सांग. एक जंगलात मिटींग आहली, मिटींग, जनवरांगेली मिटींग आहली. हय. तितून सगळीं जनवार येयली मिटींगेक. होय. पूण एकूच जनवार येयलो ना. खंयच तें सांग. म्हणजे? एक जंगल आहलें, तितून जनवरांगेली मिटींग आहली. हय. तितून सगळीं जनवरां कितें सांग. कोंबी. कोंबी? ओय, तकलेर दीस जाला कितें रे? कितें अरमान रे? ते कोंबी आसलोली, कोंबी येयलोली. कोंबी येयलोली? पोत्तून क्वेश्चन घाल तुका. वय. जंगलात मिटींग आसलोली जनवराची, सगळीं जनवरां येयली मिटिंगेक, एक जनवर येयलो ना. खबर ना. खबर हा रे म्हाका, खबर हा रे म्हाका. पायसान खबर हा रे म्हाका. Monkey, monkey. बस मात बंकी न्हू, मंकी न्हू, रॉंग तुगेलें. I पांयशी आन्सर सांग आतां. पांयशी काय? पांयशी काय? पांयशी वयते. चोय, जंगलात मिटींग आसलोली, सगळीं जनवर येयली, एक जनवर येयला ना. कितें सांग तूं? म्हणजे ते जिराफ न्हू. कितें रे? ते जिराफ फ्रिजी बंद केलो आहा ना रे. सायबा, शी. काडटाय पांयशी. घे पांयशी. तेजी माय शेडी. हांव गेलो मुगे शिकोवपाक. हांव हट्टो आनी गांधीजी हट्टो. पांयशी मेळ्ळे, पांयशी. आयज बरें शेकयता. आज मुगेलो पयलो पाटी दीस बरो वयतलो. आज आनी घराक वचना, आज आत्मिगे बाराचे वयता. 3 hours later. Hello baby, खंय आहा तूं? इस्कोला बरें आहा? ओके, थिंगा राव तूं. 4 ते 4:30 तुका पावता हांव. हय, ना सांगलां घरा कडेन. हा, येतले ना, डिनर बी करून येवया. Happy birthday to you. चोयला चोयला, वयत थिंगा, वयत थिंगा, सरकारान मरे स्टॅच्यू घायले. हा, स्टॅच्यू कित्याक रे ते बाबा? उगडासा बारकेले स्टॅच्यू कराय मरे. हा, 3000 करोड म्हण एक गाडी स्टॅच्यू कोताय. हा, मेलो मनशाक पयशे मोठाय आनी हे जिते मनीस जे कोरोना जाता तेंकां, तेंक सरकार कित कोत रे? हा, कित कोत रे तेंकां सरकार? हा, जिते मनशाक ते कराय मरे. हा, वयत थिंगा, वयत थिंगा स्टॅच्यू घायलाय मरे. हा, वयत थिंगा स्टॅच्यू घायलाय मरे. या आनी बेबदी हाय वचना जाल्यार कित्याक कित्याक काय येवं? पयलीं तेमी पोसोवपाक शिकपा जाय, उपरांत ते पिवपाक शिकपा जाय. ए वा जित्या मरे, तुवें कित म्हण रे? हांवें कित तुका म्हणा? म्हणूंक ना, तुका म्हणूंक ना. हांवें फकत इतलें म्हणलां, सायबा बोगस तेका. कितें? हांवें तुका म्हणूंक ना, हांवें फकत इतलें म्हणलां, सायबा बोगस तेका. हा?